सगळ्या म्हज्या न्यूज गोंयकारांक बरो दीस सांगता। ह्या दिसांनी जायते फेक न्यूज चलतात। आरजी मनोज आनी विरेश बरें चलना हो आरजी काबार म्हणून हांव न्यूज गोंयकारांक सांगूंक सोदतां। रेव्होल्युशनरी गोंयस काबार जातली जाल्यार हे 5 भुरग्यांक उतरांतल्यान तुमी आयकोंक जाय, जे रेव्होल्युशनरी घडलोलें तें इन 2017 हे 5 भुरगे गोंया पासत एक रेव्होल्युशनरी हाडलोले। ते जावन आसा मनोज, विरेश, विश्वेश, आजेश आनी एकलो। हे 5 जाण एका गोंया पासत वावरले आनी एक गांवांत वचून तेणी अवेरनेस केलें गोंय कशें काबार जाता तें। आज जायत्यो दिल्ली पार्टी येवन गोंय आमचें ओद काबार केलें, काँग्रेस येयले आमचें मायनींग काबार केलें, आमचें एम्प्लॉयमेंट काबार केलें। तेणी तांचो हँडओवर बीजेपीक दिलो, पूण तांणी गोंया पासत कांय करूंक ना। आज विरेश असेंब्लीक उलयता, आपलो रेस आपल्या विलेजी आनी दुसऱ्या विलेजी पासत तो रेस असेंब्लीक घालता। तुमचे मिनिस्टर्स कोणूय घालतात। आज रियल इस्टेटीक लागून तो झगडटा, तुमचो MLA झगडटा ना। हांव मागतां न्यूज गोंयकारांक मागतां, कोण हे फेक न्यूज घालतात की रेव्होल्युशनरी काबार म्हणून। रेव्होल्युशनरी काबार जातलें जाल्यार हे 5 भुरग्यांच्या तोंडांतल्यान हे कॉन्फरन्स कॉलांतल्यान तुमी आयकतले, नाल्यार हे सगळे फेक। ते कितल्योच कमिटी आसूं, पूण हे 5 जाणांच्या तोंडांच्या आयकले बगर हांव बिलीव जावपाक ना। कित्याक हांव रेव्होल्युशनरी जॉयन जाल्लो कित्याक फकत हे 5 भुरग्यांक लागून। कित्याक तांचो कमिटमेंट, तांचो डिसिप्लीन, तेंचे एक एथीक बरें आसा म्हणून। कित्याक तांचें मेन म्हणटा तें डिसिप्लीन, दुसऱ्यांच्या रिलीजन वयर उलोवप ना, दुसरे अनवॉन्टेड कमेंट्स मारप ना, आनी मेन म्हणटा तें एका गोंया पासत आमी वावरूंक जाय म्हणून। सो हांव मागतां गोंयकारां लागीं ह्यो फेक न्यूज कोण घालता तांकां मातशें तुमी सांगचें। कित्याक आज रेव्होल्युशनरी नाय जाल्यार गोंय उरलां तेंय काबार। उडास दवरात। आज AP पंजाबा पळयात, तेंचे 5 MLA गेले, MP सोडून गेले BJPक। असलें हिंगाय बी जातलें। दिल्ली पार्टी येता त्यो तुका लागून न्हय, एका गोंया पासत न्हय, ते आपणाक लागून। एक गोंयकारांची पार्टी उरतली जाल्यार ती गोंया पासत वावरतली, आनी रेव्होल्युशनरी गोन्स ही एकूच पार्टी एका गोंया पासत झगडटा। पयले म्हणटाले ते गोवा फॉवर्ड आसले, पूण तेणी तांकां इंकून सोडले, आनी असल्या मनशांक आनी ट्रस्ट करून आनीकूय त्रास करूं नाकात। सो मागतां 2027 रेव्होल्युशनरी गोन्स जे जाग्यार ते बसतले तांकां तुमी आवडात। आयज विरेशान एकूच एग्जाम्पल तुमकां सेट करून दिल्लो आसा, तो एग्जाम्पल दवरात मनान आनी हे गोंया पासत तुमी वावरात। देव बरें करूं।